सर्गींच्या भोव मोगाला बाप्पा आयचो दीस तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर आमी तुका काळजांत नर्गां दिता. आयच्या दिसा हांगासर तुज्या पांयांतला सांगाते मेळचें हें वर्तें भाग वर्तो अवकाश वर्तो संदर्भ आमच्या जिवितान आनी एक दिवन आमचें जिवीत तुजें उतार आयकून ही घडी फाव करन आमकां तुवें तुज्या आत्म्यान भरिल्ल्या खातीर तुज्या जणव्यान भरिल्ल्या खातीर समजणी दिल्ल्या खातीर गिन्यान दिल्ल्या खातीर मतीक उजवाड दिल्ल्या खातीर तुजी कृपा दिल्ल्या खातीर आमी तुका काळजांत नर्गां दिता. सर्गीच्या भोव मोगाला बाप्पा आतां आमी तुजें उतार आयकूंक तुजे सरशी आसा देखून आमकां तुज्या उतरां वरवीं तूं समजणी दी जाणवाय दी तुजें उतार आयकूंक तुजो थाळो आमकां तूं आयकसो कर आनी हांगासर म्हाका तुजें उतार प्रगट करूंक तुजो संदेश म्हज्या तोंडांत घाल आनी ताचे प्रमाणे हांगासर आसलेल्या हर एकल्याक तुजें उतार आयकूंची तुजें उतार सत्मानची कृपा तांकां तूं दी. मात्र न्ही तुज्या उतरां वरवीं स्वतंत्र कर तांचे काळीज तांचें मन तूं उगड आनी हांगासर आसलेल्या हर एकल्याचें काळजां मनां तूं उगड. तुजें उतार आयकून आमची काळजां आमचो आत्मा आमचो जीव तूं पवित्र कर नितळ कर आनी आमकां हर एकल्याक तुका भेटोवंक योग्य जाल्लेली खरी तेंपळां हांगासर आसलेली आमकां खर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन. मोगाचें न्हू हांव ल्हान भुरगो आसतना हांव इस्कॉलांत शिकोवन आसलो त्या दला तवळू एक कन्नडा सब्जेक्टांत एक पाठ आसलो म्हळ्यार एका गुरून आपल्या शिष्यांक म्हणजे आपणा सांगाता शिकोवंक आयलेल्यांक ताणें सांगलें एक पावटी तुमी सक्कड तुमकां हांव एक काम दिता तें कितें गी म्हळ्यार तुमी तें काम हांवें सांगलें काम हांव गुरू न्ही गी तुमी शिष्या देखून म्हजें तुमी आयकूंक जाय हांव जें कितें काम सांगता तें काम तुमी करूंक जाय. कोण हांवें सांगलें काम सारकें करता म्हणजे कोण हांवें सांगल्या कामांत चातुर्यान करता म्हणजे बरें करता तो जावन आसा तुमचे पैकी बुद्धवंत मनीस म्हूण हांव ताका विचारून काडटा. देखून ताणें सांगलें तुमकां हांव ह्यो म्हणजे मुडक्यो दिता आनी कोण बऱ्यो करून दुता पळय तो जावन आसा बुद्धवंत. कोण बऱ्यो करून मुडक्यो दुता कोण बऱ्यो करून ते नितळ करता तो तुमच्या सगळ्या पैकी बुद्धवंत जावन आसा. देखून हांव तुमकां काम दिता म्हणून ताणें सांगलें आनी थंयसर तांकां शिष्यांक ते दिले काम करून दिलें. एका दीस हांव सांजेर येता इतल्या वेळार आनी तुमी सक्कडांनी तें तुमकां दिल्लें काम करी जाय आनी कोणाच्यो मुडक्यो नितळ आसात तांणी तो जावन आसा बुद्धवंत म्हणून ताणें सांगलें. देखून सक्कड शिष्य गेले म्हणजे सक्कड विद्यार्थी गेले तांचें काम करूंक आनी ते नितळ करतात सक्कड एकामेका म्हणलेले म्हजो पळय नितळ जालो कितलो बरो जाला सक्कडांनी नितळ केलें पूण सक्कड काम जावन तो गुरू आयलो शिष्यांनी कशें काम पेलां पळया कोणाचो नितळ आसा पळया म्हणून येता आसतना सक्कडांचे बरे नितळ आसात पळोवंक बरे आसात बारीक सोबीत आसात कितले बरे धुल्यात कितले बरे फळ जळटात पूण एकल्या असो कितें गी भायल्यान पळयता आसतना तितलो नितळ म्हण दिसूंक ना. तवळू ताणें विचारलें हांवें सांगलें न्ही गी तुमकां नितळ करा म्हूण सांगलें तुवें कित्याक नितळ करूं नाय पळय बाकी आसलें सगळ्यांचे नितळ आसात तुजे कित्याक नितळ नात तुजे कित्याक नितळ दिसनात म्हणटा आसतना तो विद्यार्थी म्हणलो तुवें सांगलें नितळ करा म्हणून पूण हांवें नितळ केला भायल्यान न्हय हांवें नितळ केला भितरल्यान म्हणलो. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. हांवें भायल्यान नितळ केला करूं ना बाकी आसल्या बरी बाकी आसल्याचें पळयलें भायल्यान नितळ आसात पूण भितरल्यान नितळ नात हाचे पळयता आसतना हांवें भितरल्यान नितळ केला भायल्यान नितळ करूंक ना. प्रेज द लॉर्ड. ही काणी म्हाका ल्हानसो भुरगो आसतना 5वी या 6वेंत हांवें आयकल्ली काणी भोव अर्थ बरी जावन आसा आमकां हर एकल्याक एक मार्गदर्शन जावन आसा आमचे हर एकल्याचे दोळे उक्ते करचे खातीर जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार आज मनीस भायल्यान सकट नितळ करता भायल्यान सकट बरो दिसता भायल्यान सगळें बरें आसा पूण भितरल्यान कितले आमचे ते कुसाडाय आसा म्हणलें जायत्यांक कळीत ना. जायत्या जाणांच्या तोंडांत आज भायली सोबाय जायती आसा पूण भितरली सोबाय आज उणी जाल्ल्या बरी भोगता. देखूनच मनीस जाल्लो हर एकल्याची तोंडां आज परजलोंक जाय भितरल्यान. देखून आमची काळजां आज कशी आसात म्हूण आमी देवाच्या उतरां मुखांतर आमी पळोवया. दावीद राय देवान विंचून काडलेलो राय तो फातकांत पडटा फाताक म्हणल्या एका स्त्रियेच्या
आशेक बळी जावन तो फातकान पडटा आणि त्या फातकाचे ताका म्हणजे नातान प्रभू ताका दाखोवन दिता आसतना ताका कळटा हांव चुकोवन पडला, हांव फातकान पडला, हांव वांगडे वाटे गेला म्हणून तवळ तो कितें म्हणटा आयका. कीर्तनाचो बूक अवस्वर 51 वळदा. बुक ऑफ साम्स चॅप्टर 51 वर्स 10. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा. एक निर्मळ खाळीस म्हाका रसून दी देवा. एक नितळ खाळीस म्हाका रसून दी देवा म्हणटा दावीद राय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. एक नितळ खाळीस म्हाका दी, एक निर्मळ काळीस म्हाका दी, एक तिरत्म म्हजे भितर घाल. मुखार आयका. एक नवो तीर आत्मो म्हजे भितर घाल. एक नवो आणि तीर आत्मो, घट्ट आत्मो, बळादीक आत्मो, सत्यवाद आत्मा म्हजे भितर घाल. म्हजे भितरल्यान नितळ कर, म्हाका भितर नितळ कर म्हणटा दावीद राय. देखून भितरली नितळाय भोव गरजेची. भितरली नितळायेंत आठापूण आसा जिवीत, भायल्या नितळायेंत आठापूण ना जिवीत. म्हणून आज देवाचे उतार आमकां दाखोवन दिता. देखून भितरली नितळाय आमची काळजां कितली कशी आसात, कितें जाल्यांत आनी कितें जाय देवाचे उतार आज आमकां दाखोवन दिता. देखून दावीद राय म्हणटा परत वासा दिवून. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा. एक निर्मळ खाळीस म्हाका रसून दी देवा. एक नवो तीर आत्मो म्हजे भितर घाल. एक नवो तीर आत्मो म्हजे भितर घाल. तुझे मुखलो काढून म्हाका भायर घाली नाका. तुझे मुखलो भायर काढून म्हाका भायर घाली नाका. दावीद राय मागता देवा कडेन नितळ आत्मा म्हजे भितर घाल, निर्मळ आत्मा म्हजे भितर घाल, पवित्र आत्मा म्हजे भितर घाल. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. निर्मळ आत्मो घाल म्हणून तो मागता. देखून आमची काळजां आज पवित्र आसूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार देव जावन आसा पवित्र, देव जावन आसा नितळ, देव जावन आसा भगवंत. देवाचे उतार सांगता लेवीशास्त्र अवस्वर 19:2. लेविटिकल्स चॅप्टर 19 वर्स 2. देवाचे उतार सांगता हांव जावन आसा पवित्र, देखून तुम्ही हर एकल्यानी पवित्र जाय म्हणता देवाचे उतर. इस्रायली तांचे सगळे सभेकडे उलोवन. इस्रायली ताचे सगळे सभेकडे म्हणजे हांगासर असलेल्या हर एकल्याकडे उलोवन सांग. तांकां अशें सांग. तांकां अशें सांग. पवित्र जाया. पवित्र जाया. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुमचो देव पवित्र. हांव सर्वेस्पर तुमचो देव पवित्र. देखून आमी ताचो आदार जोडीचे जाल्यार आमी पवित्र जाय. आमची काळजां पवित्र जाय. जर तर तुका जर म्हाका आमकां हर एकल्याक देवाचो आदार जाय तर आमची काळजां पवित्र जाय. तवळ मात्र ताची कृपा आमकां मेळटा, ताचो आदार आमकां मेळटा, ताचे आशीर्वाद आमकां मेळटा. मोळपाची दारां उगडून तो आमचेर तवळ आशीर्वाद घालता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून देवान मनशाक ह्या संवसारांत रचले, संवसारांत अस्तित्व काडले. पूण मनीस आदावेन फाता केले, फातकावेर पाता केले. पाता केलो उपरांत तांचे संतचे देवण आयले ते खर्ग फातकां करचे. तवळ देवाचे उतार कितें सांगता. देवान मनशाक ताचे थंय ताचो स्वास घालून रचला जाल्यार मनीस फातकान पडटा आसतना देव कितें म्हणटा आयका. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 6:5 ऐका. तांच्या काळजांत खोटेपण गळतले म्हणटा देवाचे उतार. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 6:5. पृथ्वेचेर मनशाचें खोटेपण सोडून येतले. पृथ्वेचेर म्हणजे सगळ्या संसाराचेर मनशाचे मनीस जाल्या हर एकल्याचे खोटेपण म्हणजे राग, मसूर, हगे, गर्व, हांकार, क्रोध हे सगळं वाढून येतले, सोडून येतले. देखून आणि तांच्या काळजांत खोटी चिंतना शिवाय. आणि तांच्या काळजांत तांचे थंय खोटी चिंतना शिवाय हेर कितेंच गोळनातले म्हूण सर्वेस्परान पळयले. हेर कितेंच गोळनातले खोटी चिंतनांत भरल्यांत तांचे थंय हेर कितेंच घोळनातले म्हणजे भायर येनातले म्हणून देवान पळयले. आपले मनशाक रचलो. आपणे हांवें कित्याक ह्या मनशांक रचला, कित्याक हे वायट करूंक हांवें रचला गे म्हणून तो म्हूण सर्वेस्पर सुरसुरलो. म्हूण तो सुरसुरलो. देखून आज खोटेपण पळयत आसतना देव सुरसुरता मोगाच्यानो. जर तर खोटेपणान बुडोवन आमी कितले मागणे केल्यार देव ते स्वीकार करिना. देव सुरसुरता हांवें कित्याक हाका रचला, कित्याक हांगा हांवें अस्तित्व हाडला म्हणून सर्वेस्पर सुरसुरोंक लागलो. आनी आपल्या काळजांत तो कळवळलो. आपल्या काळजांत तो कळवळलो. देखून देवाचे काळीज पवित्र काळीज, आमचे काळीज जाय पवित्र काळीज म्हणून देव आशेत आसतना तशें नातल्या वेळार देव सुरसुरोंक लागलो म्हणटा देवाचे उतार. देखून देवाचे उतार परत म्हणटा
मोइजेच्या काळार मोइजेन इस्रायल लोकांक देवाच्या परजेक ताणें चलयलें राखलें सांबाळलें देवाच्या कृपेचो आधार तांकां मेलासो केलो अरण्यांत आसतना मन्ना दिलें मात्रणें बऱ्यांतलें बरें सगळें दिलें मनशांचो आधार सगळो तुटल्यारी इजिप्त रायासो म्हणजे इजिप्त रायान ताच्या हातांतले सोडयलें इस्रायल परजेक तरी पूण थंयसर कितें जालें हायका होसेया प्रवदेचो बूक अवस्वर 13 ओळ 5 ते 6 हायका होसेया प्रवदेचो बूक अवस्वर 13 ओळ 5 ते 6 देवाचे उतार कितें म्हणटा थंयसर हांवें तांकां रचलें पूण ती कितें करनासता तेजे काळजांत खोटेपण आसलें म्हणटा देवाचे उतर अंकारान भरली गर्वान भरली म्हणटा देवाचे उतर होसेया चॅप्टर 13 वर्स 5 to 6 अरण्यात बिरांकुळ सुकीदाडीच्या प्रदेशांत अरण्यात भिरांकूळ सुकीदाड भिरांकूळ खाण जेवण मेलनातल्या तसल्या सुकीदाडीच्या त्या प्रदेशांत हांवें तुका पोसलो म्हणजे इस्रायला हांवें तुका पोसला सुक्या दाडींत उदक नातले त्या जाग्यार हांवें तुका पोसला तूं रडल्या वेल्यार हांवें तुका बुजयला तूं आकांत आसतना हांवें तुका सांबाळला म्हणटा देव आज तुका आनी म्हाका आमकां कितले फावटी देवान सांबाळूंक ना कितले फावटी आमकां तें राखूंक ना कितले फावटी आमकां ताणें तसो आदार दिवंक ना पूण आमी कितें करता मुखार ऐका हांवें तांकां सरव वागवेली हांवें तांकां सोरोव दिलो हांवें तांकां बऱ्यांतले बरें सगळें दिलें म्हज्या सरशेतान हांवें तांकां खाली धाडूंक ना हांवें तांकां बऱ्यांतले बरें सगळें दिलें आनी ती दादोशी जाली दादोशी जावच्या बरी दिलें जेजून पळय कितल्या हजारांच्या हजार जाणांक 5,000 लोकांक वांटलें उण्यांतले चड करून दादोशी मापान वांटलें दराळ मापान हांवें दिलें मुखार ती दादोशी जाली तेन्ना खावन जेवण पिवून संवसारी खाण मात्रेन सगळें बऱ्यांतले बरें दिवन हांवें तांकां दादोशी केलें जाल्यार तांचें काळीज गर्वान भरलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आज मनीस पळय कितलो घर उलयता देवाचो आदार मेल्ल्या उपरांत ताचे खांब ताका परत मेल्ल्या उपरांत ताचो सांबाळ ताका मेल्ल्या उपरांत देवाचो उडासना मागीर हंकार उलयता हांवें जोड देवान दिवंक ना हांवें आपणायला म्हज्या सत्तेन आपणायला म्हज्या जाणवेन आपणायला मनीस हंकार उलयता मुखार देखून ती म्हाका विसरली प्रेज द लॉर्ड आज हंकारा वरवीं गर्वा वरवीं मनीस देवाक विसराता हंकार गर्व देवातान पयस करता हंकारान गर्वान मनीस आज देवाक विसराता मनशांक विसराशे खर्चे जावन आसा सैतानान कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार सांगता तुज्या काळजांत तुवें वायट केलें सैतान पयले देवाक विसरालो आनी तो मनशांक हांव देवाक विसरलो म्हजे बरी जायचंय त्या वतान पयस करीचंय म्हणून तो विसरायता म्हणजे देवाचो आदारात हांव पयस करता देवाचे कृपेत हांव पयस करता देखून आमी वाचता एजेकियेलाच्या बुकांत अवस्वर 20 आणि 8 17वी ओळ एजेकियल चॅप्टर 28 वर्स 17 एजेकियेलाचो बूक अवस्वर 20 आणि 8 17वी ओळ तुझे सोबायेक लागून तुझ्या सोबायेक लागून देवान ताका सोबाय दिल्ली फोले आणेंगी तो लुसिफेर जावन आसलो आंज जावन आसलो तो सैतान जावन देवान रचूंक ना ताका आंज जावन रचुल्लो देवान ताका सोबाय दिल्ली सर तिची सोबाय सर आंजां प्रास्त उत्तम बहु सोबीत बहु श्रेष्ठ आंज करून ताका रचुल्लो जाल्यार मुखार तुझे काळीज गर्वान भरलें पोले आणेंगी ही सोबाय म्हाका आसा हांव देवा वरनी वयर जातलो देवा वरनी उज हांव सोडटलो म्हणून तुझे काळीज गर्वान भरलें तुझ्या वैभवा खातीर म्हणजे तुझ्या सोबाये खातीर तुझ्या त्या ग्रेस्तकाये खातीर तुझे जाणवायेचो तुवें दुरुपयोग केलोय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सैतानान ताच्या सैतान जालो तो जाणवायेचो दुरुपयोग केलो देवाचो जागो आपणा पळयले आणि मुखार हांवें तुका धरणीक शेवटीला धरणीक पातालाचे गुंडायन तूं पडून आसाय म्हणटा देवाचे उतार धरणीक शेवटीला कित्याक म्हळ्यार देवाचो जागो आपणा पळोवन तो धरणीक शेवटालो त्याच प्रमाणे आमी आयकले होसेया प्रवक्त्याच्या बुकांत थंयसर देवाचे तेच सांगता जे काळजाक तुवें खोटेपण आसलें देखून तूं म्हाका वळखूंक सकोंक नाय होसेया चॅप्टर 13 वर्स 5 to 6
तेच देवाचे उतार सांगता तांच्या काळजावर गर्वावरवी ते नाचले, हंकारावरवी ते नाचले आणि देवाक ते विसराले म्हणता देवाचे उतार. होसिया चॅप्टर 13 वर्स 6. हांवें तांकां सरव वागवेली आणि ती दादोशी जाली. ती दादोशी जाली तेन्ना खाऊन जेवण पिवण अरण्यांत आणि खंयसर आसा थंयसर ती दादोशी जाली तेन्ना ताचे काळीज गर्वान भरले म्हणता देवाचे उतर. देखून ती म्हाका विसरली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून ती म्हाका विसरली म्हणता देवाचे उतर. देखूनच तिमोथीचे पहिले पत्र अवसर 1:5-6 ऐका देवाचे उतर आमकां कशें स्वताची जाणवाय दिता पळया. तिमोथीचे पहिले पत्र अवसर 1:5-6. नितळ मन खरे अंतस्करण आणि खरो भावार्थ नीज भावार्थ एकच भावार्थ हाचे उद्देशी मोग उपजासो करसोस मुझ्या त्या फरमानाचो उद्देश. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सांत पौल म्हणता तुम नितळ मन खरे अंतस्करण खरो भावार्थ उत्पन्न करसोस, मोग उत्पन्न करसोस म्हजो शेवट. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मुखार ऐका. थोडे जण हो शेवट सांडून म्हणजे नितळ मन नासतना, खरो भावार्थ नासतना, नितळ अंतस्कर नासतना हो खरो शेवट देवा ते आसलेलो तो सांडून नाका जाल्ल्या थरपाणी म्हणजे संसाराच्या तर्कांनी घुसपडल्यात, बिजोडल्यात, संसाराच्या तर्कांनी ते बुडल्यात म्हणता देवाचे उतार. आज कितले जण असे जाल्यात. थोडे जण हो शेवट सण नाका जाल्ल्या तर्कांनी गरज नातली तर्कां जायती तर्कां उपजातात गरज नात. थोडे जण सवाल करतात गरज नातले सवाल जाप जायचे म्हण सवाल करचे न्ही. बगार घुसपड गोंधळ हाडचे खातीर, शिरकवण घालचे खातीर, वायट करचे खातीर सवाल करतात. मुखार. देवाच्या नियमशास्त्राचे शिक्षक जावंक देवाच्या नियमशास्त्राचे म्हणजे देवाच्या उतरांचे शिक्षक जावंक ते अपेक्षितात आशेतात तरी आपण वापरतात त्या उतरांचो अर्थ जावं आपण दैरान उलयतात त्यो संगती जावं तांकां समजनात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. नितळ मन खरो भावार्थ एकच भावार्थ नितळ अंतस्करण नासतना कोणूच असले काम करूंक सखणान म्हणता देवाचे उतर. देखूनच थोड्यांनी सवाल करचे आसा जेजू विशयांत. जेजूचे नाव बदलाता, जेजू असले बदलाता म्हण थोड्यांनी म्हणचे आसा. जेजूचे नाव इंग्लिशांत दुसरे आसा, थोड्या भाशेन दुसरे आसा म्हण थोडे तर्क करतात. पूण देवाचे उतार आमकां सांगता जेजू ख्रिस्त बदलाना, ताचे ते बदलावणाची सावळी लेगून ना म्हणता देवाचे उतार. हेब्रांक बरयले पत्र अवसर 13:8. Hebrews chapter 13 verse 8. देवाचे उतार सांगता जेजू ख्रिस्त काळ आज आता आणि सदा सर्वदा तोच, ताचे ते बदलावणाची सावळी लेगून ना म्हणता देवाचे उतार. जेजू ख्रिस्त काल आज आणि सदा सर्वदा तोच. देखून आरंभातावन आज पर्यंत आणि मुखारी सदांकाळी जेजू ख्रिस्त तोच जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. त्या जेजू ख्रिस्ताच्या पांयां तळा आमी आयल्या कितले वर्ते भाग. जेजून आमकां फावो केला. जेजूक आमी हरगां दिवंक फावो, जेजूक आमी महिमा दिवंक फावो, जेजूक आमी हरसूंक नांव वाडूंक फावो. कित्याक म्हळ्यार हे वर्ते भाग जायत्यांक फावो जावंक आमी आयकले न्ही. थंयसर पाठीव्या तिमोथीचे पहिले पत्र अवसर 1:6 तेंतन मुखार ऐका. देखून घुसपड गोंधळ जाला. जेजू ते नातलेल्यांचेर जेजू क्रिस्ता वळखणातले घुसपड गोंधळाक सांपडल्यात आणि संसाराच्या रिवाजींनी, संसाराच्या नियमांनी, संसाराच्या तत्वांनी, संसाराच्या वडपणाक, पदवेक, संसाराच्या अधिकाराक, संसाराच्या जाणवयेचे गुलाम जाल्यात. देखून मुखार ऐका 6 तिमोथी चॅप्टर 1:6.
थोडे जण हो शेवट सांडून थोडे जण हो शेवट सांडून म्हणजे सत असलो नीत असलो न्याय असलो देवाचो खरो मोग मेळसो हो शेवट सांडून नाका जाल्ल्या तर्कांनी घुसपाल्यात नाका जाल्ल्या गरजनातल्या तर्कांनी म्हणजे जेजू क्रिस्ता विशयांतले गरजनातले तर्क समजून जोडच्या खातीर नाही जाणा जावच्या खातीर नाही घुसपड गोंधळ हाडच्या खातीर तर्कांनी घुसपाल्यात घुसपडल्यात भिजुडल्यात आणि शेलेल्यात मुखार देवाच्या नियमशास्त्राचे शिक्षक जावंक देवाच्या नियमशास्त्राचे देवाचे उतार शिकवून देऊंक ते आशेतात ते अपेक्षितात तरी ते अपेक्षितात तरी आपण वापरतात त्या उतरांचो अर्थ आपण जावं वापरतात त्या उतरांचो अर्थ जावं आपण दैरान उलयतात त्यो संगती आपण जावं दैराण उलयता त्यो संगती जावं तांकां समजनात तांकां समजनात प्रेज द लॉर्ड देखून आज आम्ही जोडी जे जाल्ली दैविक जाणवाय सांडल्या संसारी जाणवाय आपणायला देखून घुसपड गोंधळ उदेला देखून आमचे जिवीत नाश जाला देखून आज आमचे काळीज खरें काळीज करचे जावन आसा देवाच्या उतरान देखून जेजून सांगले जुआंव वांजेल हावसर 15:3 हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरा मरीपा तुमी येदळस बेंडून नितळ केल्ल्या पांट्या बरी जाल्यात म्हणटा देवाचे उतार जुआंव वांजेल हावसर 15:3 तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयला तुम्ही जाल्यार हांगासर असलेले तुम्ही देवाचे उतार सत मानता जाल्यार तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयला हांव तुमचे लागीं उलयला त्या उतरा मरीफात त्या उतरा मरीपात येदळूस बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात येदळूस बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आज देवाचे उतार सत आसतना सांगताना दुखता कोणाक संसाराक लब जाल्ल्यांक वायटाचे गुलाम जाल्ल्यांक रागाचे मसराचे हग्याचे गुलाम जाल्ल्यांक देवाचे उतार कितें सत आसा ते सांगताना दुखता पूण कोणाक पळय देवाचे उतार नितळ करता म्हूण बघता ताका ते दुकानां बगाडतो ते स्वीकार करता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून जेजूचे उतार आमकां आमची काळजां नितळ करता मात्र न्ही आमचे सगळे जिवीत नितळ करता म्हणून आज देवाच्या उतरा मुखांतर तुमकां कळीत जातले देवाचो पवित्र आत्मा तुमकां दाखोवन दितलो देखून आमी जाणा जावया आमच्या काळजांत सगळे उपजून जावन आमच्या काळजीच नितळ ना जाल्यार सगळे वायट जाता जर तर तुझे म्हजे आमचे काळीज नितळ ना निर्मळ ना म्हणजे सत स्वीकार करूंक तयार ना मोग आपणावंक तयार ना देव सरशी येवंक तयार ना जाल्यार सगळे उपजून जे तुमच्या काळजांत म्हणटा मोनियो चॅप्टर 4 वर्स 23 प्रोवर्ब्स चॅप्टर 4 वर्स 23 देवाचे उतार सांगता तुझे काळजाची जतनायेन सत्राय कर थंय ताम सगळे उपजाता म्हणटा मोनियो चॅप्टर 4 वर्स 23 बहु जतनायेन तुझे काळीज राख बहु जतनायेन म्हणजे जागृतयेन तुझे काळीज राख कित्याक तांतू आसात जिविताच्यो जरी तांतून आसात जिविताच्यो जरी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तांतून आसात जिविताच्यो जरी तुका जिवीत मेळचे तुझ्या काळजांत जर तर तुझे काळीज तुवें कशें सांबाळलाय त्या वरवीं आज तुका जिवीत जाय तुझे काळीज तुवें सांबाळी जाय कूड न्ही देखूनच हांवें सांगलें भितरली नितळाय आमी कितले सांबाळटा तितले आमकां कुरपेची जर मेळटा देखूनच आमी म्हणटा सर्गींत हांव येता जिविताची जर सर्वांक दिता जेजू जिविताची जर देखून जिविताची जर आपणायचे जाल्यार आमच्या काळजांत आज बरा जाय देवाचे उतार म्हणले भी त्यानी बरा जाय आमच्या काळीज नितळ जाय देखून काळीज नितळ करचे वाकात जावन आसा जेजून सांगले न्ही हांव तुमच्या लागीं उलयल्या त्या उतरा मरीपा तुमी बेंडून नितळ जातात आज आमची काळजां नितळ करची जावन आसात जेजूच्या उतरा वरवीं देवाच्या उतरा वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सत्ते वरवीं आणि त्रिएक देवाक आमी वळखल्या वरवीं प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून जेजू सांगता मातेवाचो वांजेल हावसर 15:1 थंयसर आयका थंयसर सवाल करतात जायते जण जेजू सवाल करतात मातेवाचो वांजेल हावसर 15:1 उपरांत जेरुसलेमांत तावन थोडे फारीजीव आनी शास्त्री जेजू सरशी येवन ताका सवाल करी लागले उपरांत जेरुसलेमांत तावन थोडे शास्त्री आनी फारीजीव जेजू सरशी आयिल्ले सवाल करूंक लागले तुझे शिस आमच्या मालगाड्यांत तावन देवून आयिल्ली रिवाज मोडतात कित्याक तुझे शिस मालगाड्यांनी आमच्या मालगाड्यांनी सांगला नाही तशें करी जाय हसली रिवाज करी जाय ते काम करी जाय हे काम करी म्हणून सांगला नाही तुम्ही ते मोडतात कित्याक म्हणून जेजूक आनी ताच्या शिसांक जेरुसलेमांत तावन आयिल्ले शास्त्री सवाल करतात मुखार
जेवचे आधी ते आपले हात धुयनात जेवच्या आधी आपले हात धुयनात जेवतात हात धुयनात कित्याक ते तशें करतात आमी पळया कितले बडी सकाळी संजे दनपरां 3 बडी नाताव पूण हानी नितळ करिनात खाली बैलान मात नितळ करतात भितरल्यान नितळ करतात म्हणजे बैलान नितळ करिनात म्हणटा मुखार ऐका ताणे तांकां जाप दिली ताणे तांकां जेजून तांकां जाप दिली असले सवाल करता आसतना जेजू तांकां जाप दिता आनी कितें म्हणटा ऐका तर तुम्ही कित्याक तुमच्या रिवाजी पासो देवाचो उपादेश मोडतात तुम्ही ह्यो रिवाज सांगून देवाचो उपदेश कित्याक मोडतात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आज जायते जण संसाराचे उतार सांगून देवाचे उपदेश मोडतात संसाराचे सांगून जायते जण देवाचे उतारांक विरोध वेल करसूचे आमकां पळोवंक मेळटा उपदेश मोडतात कित्याक म्हणून जेजू हांगासर सवाल करता थंयसर ऐका 16 तावन ऐका मातेवस वंजेल अवसर 15 ओळ 16 जेजून म्हळें तुम्ही अनेकी हेरांबरी समजनातलेवे हेरांबरी समजून नातलेंगी म्हणून जेजू विचारता हेरांक कशें समजून येना तुमकां जाल्यार म्हजे सांगत आसात इतल्या वर्सां तावन जेजू म्हणटा तेजे शिसांक इतले हांवें तुमकां अजप इतली विस्मीत हांवें केल्यांत तुमी हेरांबरी समजून नातले कितें तुमकां समजना की हांव इतले बरें करून तुमकां देवाचे दार सांगता इतले बरी कामां करता इतले असर विस्मिता करता जाल्यारय तुमकां समजना की म्हणून जेजू विचारता मुखार मनुष्याच्या तोंडांत रिकता ते सगळे पोटाक वेता मनशाच्या तोंडाक कितें रिकता कसले तो खाण घाताय ते खाण ते कसले जावं पुरो ते सगळे पोटाक वेता आणि मागीर भायर सरता म्हूण तुमकां समजना कितें मागीर भायर सरता म्हूण तुमकां समजना कितें जेजू कितल्या सोंप्या रितीन सांगता पळया तुमी खावचें खाण कसलें जावं पुरो ते चिकन जावं पुरो या मटण जावं पुरो दुकरा मांस जावं पुरो या कसलेंय जावं पुरो तूं खाताय ते सगळें येता आनी पोटा गेल्या उपरांत ते भायर वेता म्हूण तुमकां समजना कितें मुखार पूण मनशाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता ते काळजांतावन उपजाता प्रेज द लॉर्ड आज मनशाच्या तोंडांतल्यान कितें येता ते ताच्या काळजांतले उपजोवचें जावन आसा आज तुज्या उतरां वरवीं आमकां समजूंक जाता तो कसलो मनीस कसले ताचे व्यक्तित्व कसलो तसो शेगूण कसलो तसो गुण म्हूण ताच्या केवळ उतरांनी कळटा थोडे जाण उलयतना आसतना वायट आयकूंक मेळटा सबार जाण उलोवचें वायट उलयता आसतना पॉझिटिव्ह उतरां उलयतात तांचे ते कितें भरून आसा म्हूण त्या दाला कळटा मुखार ऐका आणि मनशाक ते मेळयता प्रेज द लॉर्ड आज भितर तावन कितें भायर येता काळजां तावन कितें भायर येता ते मनशाक मेळयता राग मसूर हगे मुखार आसा देवाचे तर ऐका खोटी चिंतना खंय तावन उपजोवची कोटी चिंतना संसारांत उपजतात की कोटी चिंतना दर्यांत उपजतात की एक कोटी चिंतना मळबारांत उपजतात की खंय तावणी उपजनात ती उपजोवची जावन आसात मनशाच्या काळजांत तावन प्रेज द लॉर्ड देखूनच आज संसारांत वायट घडटा मनशाच्या काळजांत तावन आज वायट चिंतना उपजता देखून आज संसार वायट जाला संसार वायट केला जाल्यार मनशाच्या काळजांत आसलेल्या वायटा वरवीं मनशाच्या काळजांतले भायर येता ते मनशांत ते वायट हाडटा संसारांत वायट हाडटा गांवांत वायट हाडटा देशांत वायट हाडटा सगळ्यांनी वायट हाडटा आनी सगळ्यांचे नाश करता प्रेज द लॉर्ड मुखार ऐका खून प्रद्वार खंय तावन उपजोवचे खून प्रद्वार खुनी करचे जिवेशी मारचे काळजांत पयले निचेव करतात उपरांत खुनी करतात प्रद्वार करचे काळजांत ओडणी येता उपरांत ते करतात मुखार व्यभिचार असली पुरा मुखार सोरचे लुटचे काळजांत निचेव करून उपरांत वायट करचे सोरचे फोटी मारचे फोटी साक्स दिवची बरे केल्ल्या विरोध हांवें ताका देखूंक ना म्हाका ताची वळख ना जेजूक सयत पेद्रून मलेणेंगी हांव ताका वळखांच ना म्हणून तशें फोटी साक्स दिवचे म्हाका ताची वळखच ना जायते फावटी घडलेले न्हय ते घडोवंक ना म्हणून सांगचे सता विरोध उलोवचे फोटी साक्स दिवचे मुखार सवे शिराप जायते शिराप घालचे वायट उलोवन शिराप घालचे मुखार ही सर्व मनुष्याच्या काळजांतावन भायर सरतात खंयच्याय माट्यांतली खंयच्याय बोंब्यांतली खंयच्याय रुखा वयली भायर सरनात मनशाच्या काळजांतावन भायर सरतात
हिंस मनशाक मेळयतात हिंस मनशाक आज मेलयतात. देखून आज सगळ्या थंय बरें जाय जाल्यार, आमच्या कुटुंबांनी बरेपण जायचं जाल्यार, आमच्या घरांत बरेपण जायचं जाल्यार, आमच्या वाड्यांत, आमच्या फिरगंजांत, आमच्या देशांत, आमच्या राष्ट्रांत, आमच्या सगळ्या एशिया खंडांत जावं सगळ्या संवसारार बरेपण जाय जाल्यार आमची काळजां नितळ जाल्यार खंडीत बरेपण जाता. ती नितळ जावंक सोडिना सैतान. आमी आयकलें गे पयले, ताका धरणी शेवटीला देखून तो मनशांची काळजां मेलयता आनी पातकांत बुडयता. देखून नासता मुखार. पूण हात धुयनासतना जेवणार मनीस मेळो जायना. पूण हात धुयनासतना जेवल्यार मनीस मेलो जायना. देखून आस्तावन हात धुयनाकांत, जेवच्या पयले हात धुयनाकांत म्हणटा जेजू. प्रेज द लॉर्ड. जेवच्या पयले हात धुयनाकांत म्हणटा जेजू. कित्याक म्हळ्यार आज तू हात धुताय ते गरजेचे न्हय. जेजू म्हणटा तू कितें खाताय ते गरजेचे न्हय. जेजू म्हणटा तू कितें आपणायता या कितें तुज्या कुडी खातीर करताय ते गरजेचे न्हय. तू हात धू या धुयनासतना राव ते गरजेचे न्हय. तू कितें तुज्या कुडी खातीर करताय ते कांयच ते फायद्याक पडना म्हणटा जेजू हांगासर. देखून मुखार ऐका. इस काळजांत तावन भायर सरतात 20वी ओळ. हिंस मनशाक मेळयतात. हिंस मनशाक मेळयतात. देखून जेजून सांगले तुम्ही हात धुयनाकांत ते ओडना म्हणटा जेजू. हिंस मनशाक काळजां नितळ करा म्हणटा जेजू. हिंस मनशाक मेळयतात. पूण हात धुयनासतना जेवणार मनीस मेळो जायना. पूण हात धुयनासतना जेवल्यार मनीस मेलो जायना. हात धुयनासतना जेवल्यार मनीस मेलो जायना म्हणटा जेजू. पळय गे जेजू म्हणटा हात धुयनासतना जेवल्यार तूं मेलो जायनाय. तुजी कुडीक पिडा येता. तुका बादाक आसा जावं पुरो, तुज्या आत्म्याक कांयच बादाक ना. तूं हात धुयनाय जाल्यार तुज्या आत्म्याक कांयच बादाक ना. बगार केवळ तुज्या कुडीक मात्र बादाक जायते शिवाय आत्म्याक ते बादाक जावचे ना. तू कुडी कितेंय करताय ते आत्म्याक बादाक जावचे ना. तुज्या जिवाक ते बादाक करचे ते तू काड म्हणटा जेजू हांगासर. आमी परत वाचतां लुकाचो वांजेल आवसर 6 ओळ 40 आनी 4 तावन 40 आनी 5. गॉस्पल ऑफ लूक चॅप्टर 6 वर्स 44 to 45. हर एक रूख ताच्या फळावरवीं पारखी येता. हर एक रूख, कितलेय रूख आसूं दी, हर एक रूख ताच्या फळावरवीं तो कसले फळ दिता ताच्या वरवीं तो पारखूंक जाता. कांटेरेची अंजुरां काडूंक मेळनात. कांटेरींत अंजुरां काडूंक मेळनात. थंयसर कितें मेळा जाय तेंत मेळटा. अंजुरां काडूंक कांटेरींत मेळनात. मुखार. वा सरट्याच्यो दाखो कुंटूंक मेळनात. वा सरंट्यार दाखो कुंटूंक मेळनात. सरंट्यार अंजुरां मेळा जाय थंयसर दाखो मेळनात. मुखार. बरो मनीस आपल्या काळजाच्या बऱ्या भंडारांतले बरेंच भायर काडता. बरो मनीस, नितळ मनीस आपल्या काळजाच्या भांडारांतले बरेंच भायर काडता. बरेंच भायर काडता. मोगू, मैपास, बोळेपण, सदेपण, भक्तीपण, देवसपण मात्र न्ही, बरी कामां बऱ्यो करण्यो तेंच भायर काडता बरो मनीस. खोटो मनीस आपल्या काळजाच्या खोट्या भंडारांतले. खोटो मनीस, नष्ट मनीस, घातकी मनीस आपल्या काळजाच्या खोट्या भांडारांतले खोटेपणूच भायर काडता. खोटेपणूच भायर काडता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखूनच जेजून सांगले तुम्ही हात धुयना जाल्यार ओडना, तुमची काळजां धुया, तुमचो आत्मो नितळ करा म्हणले जेजून. देखूनच कित्याक म्हळ्यार आज मनीस भायलें सगळें बरें करता, कोणेच सांगची गरज ना, पूण भितर बरें करिना. कित्याक म्हळ्यार बेंडून नितळ करचें देवाचे उतार स्विकार करूंक, ते सत म्हणूंक जायत्यो अडकळ्यो, जायते दुस्मान, जायते विरोधपण आसा. देखून आज देवाच्या उतरांक विरोध, देवाच्या उतरांक सत म्हणूंक आमी फाटी सरता. काळजांत कितें बरोवन आसा तेंच मनीस तोंडान उसारता. काळजांत बरोवन आसा तेंच मनीस तोंडान उसारता. काळजांत कितें बरोवन आसा तेंच मनीस तोंडान उसारता. प्रेज द लॉर्ड. देखून काळजां आमची नितळ करया, मन आमची नितळ करया म्हणटा जेजू. देखून आमी वाचता सामुएलीचे पयले पुस्तक आवसवर 16 ओळ 6 आनी 7. थंयसर सामुएल प्रवादी तेळा येता विंचता एकल्याक, आनी थंयसर जेस्सेच्या पुतांक तो चिंता, जेस्से म्हजे व्हडले व्हडले पूत आसात, हांकांच अभिषेक करतलो, हांकांच विंचतलो, हांकांच तेळा येतलो म्हणून चिंता जेस्से. पूण थंयसर सामुएल कितें करता, सामुएल प्रवादी कशें देव ताका जाणवाय दिता, देव ताका कितें म्हणटा ऐका. सामुएलीचे पयले पुस्तक आवसवर 16 ओळ 6 आनी 7.
ते थंय पावतास ताणें एलियाबाक देखलो आनी चिंतले. तो थंय पावतास म्हणजे सामुएल थंय पावतास ताचो मळगडो पूत जेस्सेसो व्हडलो एलियाबू व्हडलो गटमूट आसा पळोवंक की शक्तिवंत बरी दिसता बळवंत दिसता ताका पळयतना ताणें चिंतलें दुबावावीन सर्वेस्पराचो अभिषिक्त हांगा ताचे मुखार आसा. दुबावून आसतना सर्वेस्पराचो अभिषिक्त होच्चू आवण ताणें चिंतलें कोणें सामुएल प्रवादीन चिंतलें हाकास आतां त्या लावचें हाकास अभिषिक्त म्हणून चिंतलें पूण सर्वेस्परान सामुएलाक म्हळें ताचे रूप वा ताची उंचाई पळयनाका. ताचे रूप पळयनाका तो घटमूट आसा की शक्तिवंत म्हण ताचे रूप तूं पळयनाका मुखार कित्याक हांवें ताचो तिरस्कार केला म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. आज दाटे मोठे जाणवण बरलेल्यांक देव तिरस्कार करता. दाटे मोठे म्हणून सांगून आंखारान गर्वान जेतेल्यांक देव तिरस्कार करता. रागान मसरन हग्यान जेतेल्यांक देव तिरस्कार करता. मुखार ऐका. मनीस पळयता तशें देव पळयना. मनीस कशें पळयता मनीस कितें पळयता. आज मनशां थंय ताची ती असली सकत ताची ती असलो दुडू ताची ती असली अधिकार ताची ती असली पदवी ताची ती असली जाणवाय हे मनीस पळयता. पूण कित्याक मनीस बायले रूप पळयता. मनीस बायले रूप पळयता वो कशें दिसता हाचे कुटाम कशें आसा आनी जाणवाय जोडल्या गी वो शिकला गी आनी पदवी जोडल्या गी या वाका व्हड मनशांची वळख आसा की म्हण मनीस बायले रूप पळयता. पूण सर्वेस्पर काळीज पळयता. पूण सर्वेस्पर तुझे आनी म्हजे घाळीज हांगासर आसलेल्या हर एकल्याची काळजां तो पळयता. प्रेज द लॉर्ड. हांगासर असल्या हर एकल्याची काळजां कशी आसात म्हणून देव ते पळयता. देखून ही एक आस्पत्रेस म्हणयत काळजां पळोवची आस्पत्रे. आमच्या कुडीच्या भलायके खातीर आमी आस्पत्रेक वेता ती संवसारा खातीर पूण काळजां पळोवची आस्पत्रे. जेजू थंय जेजू सरशी देखून जेजू आमची काळजां पळयता. तुझे काळीज कसलें काळजां कितें आसा म्हणून ते पळयता देव. मुखार. तेन्ना जेसेन अभिनादाबाक आपयलो. जेस्से मागीर जायते जाणांक आपयता पूण तांची काळजां तांकां देव विसिना पूण विंचता दाविदाक देव विंचता आनी ताका अभिषेक करता आनी ताका तेलान मागता म्हणजे ताका देव विंचून काडटा. तो निमाणो जावन आसलेल्याक मनशांनी तिरस्कार केल्ल्याक ताका देव विंचून काडटा आनी ताका देव तेलान मागता. देखून आज मनशाच्या काळजांत कितें आसा म्हणून आमकां देवाचे उतरच सांगता. जेरेमिया प्रवादीचो बूक अवसर 17:9. जेरेमिया चॅप्टर 17:9. दुसऱ्या सर्व वस्तू प्रास संवसारांत कसलोय वस्तू आसूं पुरो कितल्यो सोबीत वस्तू आसूं पुरो कितल्योय मेलो वस्तू आसूं पुरो कितल्योय फाट जाल्ल्यो वस्तू आसूं पुरो त्या सर्व वस्तू प्रास मनशाचें काळीज कपटी म्हणटा देवाचे उतार. मुखार. तें बरें करूंक जायना. ते मनशा वरवीं बरें करूंक जायना. मनशाच्या जाणव्यान ते बरें करूंक जायना. खंयच्याय मनशा वरवीं कोणाचेय काळीज बरें करूंक साध्यच ना. दावी वळायका. ताचो ठाव घेवंक कोण शकता. त्या काळजाचो गूट घेवंक त्या काळजान कितें आसा कितें रिगलां कितें रंबलां म्हण ताचो गूट घेवंक कोण शकता. ह्या संवसारांत कोणूच सकना. मुखार. हांव सर्वेस्पर हांव जावन आसा देव. हांव जावन आसा सगळ्या संवसाराचो सर पदवेदार देव. हर एक मनशाक तुका आनी म्हाका हांगासर बसून आसलेल्या हर एका मनशाक ताचे सालीक आनी कर्णेक आनी ताचे कर्णेक तुजी साळ कितें तुजी साळ संपकण कितें तुजे कर्ण्यो कित्यो त्या सगळ्या कर्ण्यांक फावो ती मजुरी दिवच्याक फावो जाल्ली मजुरी. जे काळीज कशें आसा नितळ आसा की नितळ नागी म्हणून पळोवन टेस्ट करून सारकी माजुरी दिवच्याक ताच्या काळजाची परीक्षा हांव परीक्षा करता म्हणटा देव. प्रेज द लॉर्ड. आज काळजाची परीक्षा करचे संवसारांत धाकटेर आसूं पुरो पूण आमच्या खऱ्या काळजाची देवान रूप दिल्या त्या काळजाची परीक्षा करचो हांव जावन आसा म्हणटा देव. आज तुजी म्हजी काळजां टेस्ट करची जावन आसा. खऱ्या देवान निजा
एकूचा देवाण एका देवाण सगळ्या मनुष्या कुळाच्या देवाण आणि ताच्या पुता जेजू ख्रिस्तान आणि स्वतःच्या पवित्र आत्म्यावर आमची काळजां आज नवी जातात. देखून जेजू म्हणता मातेवाचो वांजेल अवसर 5:8 मॅथ्यू चॅप्टर 5:8 जेजू म्हणता नितळ मनाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो. देखून तुझे म्हजे मन नितळ आसा जाल्यार आमी भागी म्हणटा. देवाचे उतर नितळ मोनाची कितली भागी. नितळ मनाची कितली बागी. तुझे मन नितळ आसा जाल्यार तूं कितलो भागी. जर तर हांगासर असल्यार तुकाच विचारूंक जाय म्हाकाच विचारूंक जाय आमचे मन नितळ गी. नितळ आसा तर आमी भागी. नितळ नाव जाल्यार आमी निर्भागी. तुझे म्हजे आमचे मन नितळ आसा तर मुखार देव तांकां पळोवंक मेळटलो. देव तांकां पळोवंक मेळटलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. नितळ मन तुझे ती आसा जाल्यार तुका देव पळोवंक मेळटलो. देवाचे हजारपण तुका पळोवंक मेळटले. ओडोल त्या अंकलान तांणी म्हाका भोव बरें करन सांगलें तांकां मागण्यांत देवाचे हजारपण भोगूंक मेळटा गे. मागण्यांत जेजूस तांकां दिश्टी पडटा म्हण जेजूचो थाळो तांकां आयकूंक मेळटा म्हण तांणी सांगलें. कित्याक तांचें मन नितळ आसा. देखून तुझे म्हजे मन नितळ आसा तर आमी बागी देव आमकां पळोवंक मेळटलो. देवाचे हजारपण आमकां भोगूंक मेळटलें. देवाची सकत आमकां भोगूंक मेळटली. देवाची कृपा आमकां भोगूंक मेळटली. देवाची जन्माय आमच्या थंय राज करतली. देवाची सकत आमच्या मुखांत हेरांक वळटली आणि हेरांक बरें करतली. जर तर तुझे म्हजे आमचे हर एकल्याचे मन नितळ आसा जाल्यार. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून देवाचे उतर म्हणटा तिताक बरयल्लें पत्र सांत पौलान तिताक बरयल्लें पत्र अवसर 3:9. तिताक बरयल्लें पत्र अवसर 3:9. पूण उपकाराक पडनातले प्रस्ताप. पूण उपकाराक पडनातले प्रस्ताप. गरजेक पडनातले प्रस्ताप. कांयच फायद्याक पडनातले प्रस्ताप. वंशावळीच्यो सोदना. वंशावळीच्यो सोदना. वंशावळी ताची कसली वंशावळ हाची कसली वंशावळीची सोदना. नियमशास्त्रा विशयांतले वाद विवाद. नियमशास्त्रा विशयांतले वाद विवाद. देवाच्या उतरा विशयांतले वाद विवाद. वा झगडी राग मसोरू. ह्या सर्वांतावन तूं अलग राव. या सर्वांतावन तूं अलग राव. तुझे मन नितळ करण या सर्वांतावन झगड्यातावन तूं अलग राव म्हणटा देवाचे उतर. मुखार हे सक्कड पोकळ बडाय उलोवंक जायत. ये सक्कड पोकळ बडाय उलोवंक जायत. प्रेज द लॉर्ड. आज संवसारांत मनीस बडाय उलयता. म्हजे कडेन इतली पदवी आसा. हांव इतलो घटमूट बॉडी फिल्डर जावन आसा. म्हजे कडेन अतली जन्मय आसा. म्हजे कडेन इतले वडपण आसा म्हणून संवसारी वडपण उलोवंक जायत शिवाय. मुखार हेर कित्यायकी उपकार ना. हेर कित्यायकी ते उपकार ना. तुका सर्गीच्या राजा करूंक ते उपकार ना मोगाचे न्हू. हांगासर असल्यार तुका आनी म्हाका संवसाराची बडाय जावं पुरो संवसाराचो दुडू जावं पुरो कितेंय जावं पुरो ते सर्गीच्या राजाक वचूंक उपकार ना. मिसांक पयशे दिल्यार ते तुका सर्गीच्या राजा करिनात. बगार तुजो भावार्थ जेजू थंय आसा जाल्यार ते तुका सर्गीच्या राजा करता. प्रेज द लॉर्ड. मुखार आयका. सभेंत पंगड उठयतल्याक 1 वा 2 पावटी बूथ सांग. उपरांत ताचो सांगा सोड सोड. उपरांत ताचो सांगा सोड सोड म्हणटा देवाचे उतर. देखून कीर्तन सबूक अवसर 20:4-3-4 ऐका. कोण सरस्पराच्या पर्वतार सोडूंक सकात. नितळ मन नितळ हात नितळ काळीज असलेलो सर्वेस्परा देवाच्या त्या पवित्र सिंहासनाच्या समकार ताका महिमा देऊन बसूंक सकात म्हणटा. कीर्तन सबूक अवसर 20:4-3-4. सर्वेस्पराच्या पर्वतार सोडूंक कोण सकत. सर्वेस्परा देवाच्या पर्वतार सोडूंक कोण सकात. ताच्या पवित्र स्थानार उबो रावंक कोण सकत. ताच्या पवित्र म्हणल्या त्या सिंहासनाच्या मुखार त्या पवित्र जाग्यार त्या पवित्र ताच्या पांयांतला ताचे सरशी ताचे सोबे रावंक कोण सकात. खंयचो जाणवेण बरलो मनीस सकात. खंयची पदवी जोडलेलो मनीस सकात. खंयचो ह्या संवसारांतलो व्हडलो नावार्थीक शिक्षक म्हणलो सकात. मुखार नितळ हात आणि निर्मळ काळीज असलेलो. नितळ हात निर्मळ काळीज असलेलो मात्र. प्रेज द लॉर्ड.
हालेलुया. देखून आज आम्ही सर्गींच्या राजाक पावा जाय जाल्यार, सर्गींच्या महिमेत भागीदार जायचे जाल्यार, सर्गींचे राज अनुभव करीत जाल्यार, देवाचे हजरपण बघीत जाल्यार, देवाची कृपा आम्ही जोडी जाय जाल्यार, या संसाराच्या सालीक आम्ही पाड करीत आमचे मन नितळ आसा जाल्यार मात्र आज आमकां सर्गींचे राज या संसारांत आसतना मेळटा. देखून सांपल म्हणटा न्ही की सर्गींचे राज खावच्यात, जेवच्यात, पिवच्यात, मजा मारच्यात ना, बगर सर्गींचे राज देवाचो मोग, देवाची कृपा तांतून आटापूण आसा, ती बोगच्यात आटापूण आसा. ते बोगी जाय जाल्यार आमचे मन आज नितळ जाय, आमचे काळीज नितळ जाय जायस जावंकूच जाय जाय म्हणटा जेजू. हांगासर आसलेले आमकां हर एकल्याक आपयत आसा तो, आमच्या लागीं तो उलयत आसा. देखून आमी आमचे मन नितळ करून खुशी वरया. देखून जेजू सरशी, जेजू देवाची शेली म्हणून स्नान दोतोर जुवांव म्हणटा आसतना ताशीच विचारतात तो खंय आसा, खंय रावताय तूं, खंय वेताय तूं म्हूण विचारतात. जुवांचो वांजेल अवसर 1 वोळ 30 आनी 7 30 आनी 9. जुवांचो वांजेल अवसर 1 वोळ 30 आनी 7 30 आनी 9. Gospel of John chapter 1 verse 36 to 39. तो ताणें जेजूकू तेणेच्यान समकोन वेताना पळयलो आनी म्हळें, स्नान दातर जुवावण जेजू तेणेच्यान ताच्या मुखल्यान समकोन वेताना, सोलोन वेताना पळयलो आनी म्हळें जेजूक पळोवन स्नान दातर जुवावण आपणा लागीं आसलेल्या शिसां लागीं म्हळें, पळया देवाची शेली, पळया देवाची शेली. जेजूक पळोवन स्नान दातर जुवांव म्हणटा, पळया देवाची शेली, तुका सुटका दिवची शेली, सोडवण दिवची शेली म्हणटा आसतना मुखार ही ताची उतरां आयकल्ले दोग शीस, ही ताची उतरां, ही ताची धैर्य दिवची उतरां आयकल्ले ताचे सांगात असले दोग जण शिस जेजूचो पाटलाव करून गेले, जेजूचो पाटलाव करून गेले. जेजू पाटल्यान ते गेले मुखार. जेजू पाटींग उलो, जेजू पाटी घुवून त्या दोगा शिसांक पळोवन आणि ते आपणा पाटल्यान येताले ते पळोवन, ते आपणा पाटल्यान म्हजे सरशी येतात, म्हज्या पाटल्यान येतात, म्हजो मोग करून घेतात म्हणून ते पळोवन तुम्ही कितें सोदतात, तुम्ही कितें सोदतात म्हूण विचारी लागलो. हांगासर आसलेल्या हर एकल्या लागीं तोच विचारता, तेच विचारता, तूं कितें सोदून आसाय ह्या संवसारांत, तूं कितें सोदून आसाय, तूं हांगासर येवन कितें सोदून आसाय म्हणून जेजू तुका आनी म्हाका तेच विचारता, तूं कितें सोदून आसाय म्हणून विचारता आसतना ते कितें म्हणटात आयका. जे शिष्य कितें म्हणटात, तूं कितें सोदून आसाय विचारतना ते शिष्य कितें म्हणटात आयका. राब्बी, राब्बी, मेस्री, सोमिया, दुनिया, तू खंय रावताय म्हणाले ते. तू खंय रावताय ते आमकां सांग, आमी तुजे सांगत रावूंक कशें येता, तू खंय रावताय, तुजे आजारपण आमी बघूंक कशें येता, तू खंय रावताय म्हणून विचारतात मुखार. येया आणि पळया म्हणून जेजून तांकां सांगले, येया आणि पळया, म्हज्या फाटल्यान येया आणि पळया. जेजू हांगासर आसल्या तुका आनी म्हणटा, येया आणि पळया म्हजे सरशी, येवन पळया, साकोन पळया, म्हजी उतरां तुमकां कशें नितळ करतात, म्हजी उतरां तुमकां कशें धैर्य दितात, येया आणि पळया. संवसारी मनशांचे सांगून आयकून बसनाकांत तुमकां धैर्य मेळचें ना म्हणटा जेजू. येया आणि पळया, हांव कितलो बरो, कितलो स्वादीक, कितलो खालतो बोळो सादो. देखून जेजू म्हणटा मातेवचो वांजेल अवसर 11 वोळ 20 आनी 9, हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो, देखून तुमकां समाधान मेळटलें, देखून तुमकां जैत मेळटलें, देखून तुमचें जिवीत सफळ जातलें. मातेवचो वांजेल अवसर 11 वोळ 20 आनी 9. म्हजें जू तुमच्या खांद्यार घेया, म्हजें जू तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजें लागचें शिका, आनी म्हजें लागचें शिका म्हणटा जेजू हांगासर आसल्या तुका आनी म्हाका. म्हजें जू तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजें लागचें तुमी शिका. कित्याक हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो, हांव भोळ्या काळजाचो, खालत्या काळजाचो. देखून आज काळजां आमची खालती करूंक, बळी करूंक, सादी करूंक, मात्र न्ही कुरपेन भरलेली करूंक जेजू जावन आसा आमकां प्रेरण. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून आज आमची काळजां नितळ करची जेजू क्रिस्तान. देखून जेजून म्हळें, हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो, हांव खालत्या काळजाचो, बोळ्या काळजाचो, स्वादी काळजाचो, तुमची काळजां नितळ करचो जावन आसा म्हणटा जेजू. देखून आमी वाचतां, दुखेस्त कंतिश्ट काळजाचो देव तिरस्कार करिना. कीर्तनाचो बूक अवसर 50 आनी 1 वोळ 17. Book of Psalms chapter 51 verse 17.
दुखेस्त आत्मोसो देवाक मानवता ते बलिदान दुखेस्त आत्मोसो तुका दूख आसा जाल्यार तुझे काळजांत खंत आसा जाल्यार तुझे ते बेजारी आसा जाल्यार तुझे ते निराशपण आसा जाल्यार तुझे ते उणेपण आसा जाल्यार तुझे ते अस्खतकाय आसा जाल्यार तेच देवाक मानवता ते बलिदान देवाक मानवता. प्रेज द लॉर्ड. आज आमची दुखेस जाली काळजां खंतीन ते बेजाऱ्यान बुडलेली काळजां आमी ताचे सरशी येवन घेवन येता उणेंगी ते देवाक मानवता. देव आज आशेता तुझे तर म्हजे तर आमचे खाळते काळीज बोले काळीज जावचे तर आमचे दुखेस्त काळजां तो आशेता. मुखार दुखेस्त आणि खलत्या काळजाचो दुखेस्त संसाराचे आयकोण या हेरांचे आयकोण हेरांनी गाली सांगचे आयकोण हेरांची निंदा खेळकूल आयकोण ते काळजाचो दूख बघून हांगा आयलाय खंत बघून हांगा आयलाय तर आमी मुखार देवातून तिरस्कार करीना. तस जाल्यार काळजाच्या देव तिरस्कार करीना. मनीस तिरस्कार करता. प्रेज द लॉर्ड. मनीस तिरस्कार करता. दुखेस्त काळजांचो मनीस तिरस्कार करता. म्हाका तुजी वळखूच ना म्हाका तुजी गरजच ना म्हण मनीस सांगता पूण देव तिरस्कार करीना म्हणटा देवाचे उतर हांव दुखेस्त काळजांचो तिरस्कार करीना. देखून तुमच्या काळजांत कसलेय दूख आसूं पुरो ते कसलीय बेजारी आसूं पुरो ती ताका समर्पित करा. तो आमकां स्वीकार करूंक तयार आसा. देखूनच तो आत विस्तारन रावला. तो आमकां आपयते आसा. तो आमचो मोग करते आसा. तो आमकां म्हणटा तुमची काळजां म्हाका दी हांव नवी करता. तुमचे काळजां परिवर्तन करता. तुमचे जिवीत बरें करता म्हणून देव तुका आनी म्हाका आपयते आसा. देखूनच आमी वाचता रायांचे पयले दुसरे पुस्तक अवस्वर 20:1-7 थंयसर एजेकिया पिड्यांत पडटा म्हणजे ताका पिडा येता त्या कुडीक पिड्यांत पडटा तवळ तो ती खंत बेजाराय देवाक समर्पित करतना कितें जाता ऐका. रायांचे दुसरे पुस्तक अवस्वर 20:1-7. त्या दिसांनी हेजेकिया पिड्यान पडलो. त्या दिसांनी हेजेकिया राय इस्रायल पडचो राय पिड्यांत पडलो आणि तो मरणाचे तणीर पावलो. तो मरणाच्या तणीर पावलो. हांव मरता कंडी जालें काबार जालें म्हण मरणाच्या तसल्या गंभीर परिस्थितीक तो पावलो. आमोज असो पूत प्रवादी इजाइया ताचेशी आयलो. प्रवादी इजाइया देवान इजून काडलो. प्रवादी इजाइया ते एजेकिया रायासरशी आयलो आणि ताणे ताका म्हळे इजाइया प्रवाद्यान ताका त्या रायाक म्हळे अशें सांगता सर्वेस्पर तुझ्या घरांत सारकी व्यवस्था घाल. कित्याक तू मोर्चार आसाय. खंडी तू मोरताय. तुझ्या घरांत सारकी व्यवस्था घाल नाजाल्यार मोरताय म्हणून इजाइया प्रवादी देवाचो ताळो जावन एजेकियाक सांगता आसतना मुखार तू वांचो नाय. तू खंडीत मोरताय म्हणून सांगता आसतना हेजेकियान आपले तोंड वंटीचे कुशीन परतिले. तशें म्हणटा आसतना तो हेजेकिया प्रवाद्याक पळोवन रागोन वंटीच्या कुशीन परतिले आणि सर्वेस्परा लागीं मागणे केले. म्हणजे काळजांतले दूख हांव खंडीत मोरता सर्वेस्परा. प्रवादी तुजो प्रवादी म्हजे कडेन सांगता हांव खंडीत जाण जालें काबार जालें हांव मोरता म्हणटा आसतना म्हणून ताचे दूख ताणें सर्वेस्परा समर्पित केले. आनी कितें म्हळें सर्वेस्परा हांव तुजे मुखार विश्वासीपणान आणि प्रामाणिक काळजान चल्ला. आणि प्रामाणिक नितळ काळजान बरी कामां करना हांव चल्ला. आणि हांवें तुका मानवता ते केला म्हूण उगडास दवर. हांवें तुका मानवता म्हूण केला म्हूण ते उगडास दवर. म्हणून आमची नितळ काळजां आसल्यार म्हणूंक सकता म्हणूंक फावो. देखून तो तेंच म्हणटा सर्वेस्परा हांव तुजे मुखार विश्वासीपणान आणि प्रामाणिक काळजान चल्ला. सर्वेस्परा विश्वासीपणान प्रामाणिक काळजान चल्ला. आणि हांवें तुका मानवता ते केला म्हूण उगडास दवर. आणि हेजेकिया व्हडल्यान रडलो. प्रेज द लॉर्ड. देवाक ताचे दूख समर्पण करून रडलो गलगल्यान रडलो. मुखार इजाइया मदल्या आंगणांतलो वेचे आदी सर्वेस्पराचे उतर ताका आयकोंक मेळ्ळें. पाटी वच आणि म्हज्या लोकांच्या फुडाऱ्या हेजेकियाक सांग. पाटी वच हांगासर देव म्हणटा ताणें ताचे दूख म्हाका समर्पण केला. तू ताचे पाटी वच.
सर्वेस्पर तुझ्या पूर्वजा दाविदाचो देव अशें सांगता. सर्वेस्पर तुझ्या पूर्व दाविदाचो देव अशें म्हणटा. हांवें तुझे मागणे आयकला. हांवें तुझे मागणे आयकला. हांवें तुझे मागणे आयकला. हांवें तुझे मागणे आयकला. आयकला. प्रेज द लॉर्ड. देखूनच दाविद्रान सांगले दुखेस्त आनी काळत्या काळजाचो देवा तू स्वीकार करिनाय म्हणून त्याच खातीर म्हणलेले हांगासर तेंच म्हणटा देव हांवें तुझे मागणे स्वीकार केला म्हणून देव म्हणता. देखून आमचे हर एकल्याचे दुःख तो स्वीकार करता. देखून जेजू म्हणता मातेवाचो वांजेल अवस्वर 20 आणि 6 ओळ 30 आणि 7 30 आणि 8. मॅथ्यू चॅप्टर 26 वर्स 37 to 38 हांगासर जेजू तेंच म्हणता. आणि पेद्रुकू आणि जेबेदेवाच्या दोग पुतांक सांगातांक घेवन जेजू ह्या संवसारांत आसता आसतना ताचे चडशी कश्ट आकांत ताणें स्वच्छा पयले. तो कितें म्हणटा आपल्या जेबेदेवाच्या पुतांक जाकोबाक आनी जोंग आनी पेद्रुक सांगी लागलो. पुतांक सांगातांक घेवन तो मुखार गेलो. दुखेस्त आणि कंतिश्ट तो जालो. दुखेस्त जालो तो कंतिश्ट जालो. आणि तांकां सांगी लागलो. मुझे काळीज दुखान भरला. म्हजे काळीज दुखान भरला. आणि हांव मरतशें म्हाका भोगता. आणि हांव मरतशें भोगता म्हण जेजूय ताचे काळजांत आसले कश्ट देवा लागीं सांगता. आणि देवाचो आदार जेजूक मेळटा मात्र न्ही हांगासर आसले आमकां हर एक लागीं मेळटा. देखून जेजू म्हणटा मातेवाचो वांजेल अवस्वर 23 ओळ 25 मुखार ऐका. मातेवाचो वांजेल अवस्वर 23 ओळ 25. मॅथ्यू चॅप्टर 23 वर्स 25 to 26. हाय तुमकां शास्त्रांनो संसाराची पदवी जोडलेल्यानो संसाराचो अधिकार जोडलेलो हाय तुमकां म्हणटा जेजू. आणि फरिजेवानो संसाराच्या वडपणाच्या फरिजेवानो कपट्यानो म्हणता जेजू. कित्याक कोपां आनी ताटां तुमी बैलां नितळ करतात. आनी ताटां तुमी भायल्यान बरें नितळ करतात. बैलान बरें नितळ करतात पूण भितरल्यान ती भरल्यांत लुटीन आनी स्वार्थान. भितरल्यान भरला लुटीपण अक्राम स्वार्थ वाईट. मुखार कुरड्या फरिजेवा तुका दिश्ट नांगी फरिजेवा कुरड्या फरिजेवा. देखून आत्म्याची दिश्ट ताका नातली. देखून जेजू म्हणटा कुरड्या फरिजेवा. कोप पयले भितरल्यान नितळ कर. कोप पयले भितरल्यान नितळ कर. जेजू हांगासर आसल्या तुका आनी म्हाका म्हणटा तुमचे भितरल्यान नितळ कर अंतस्कर नितळ करा म्हणटा जेजू. भितरल्यान नितळ कर तवळ ते भायल्यांनी नितळ जायत. तवळ ते भायल्यांनी नितळ जातले. प्रेज द लॉर्ड. आज भितरल्यान नितळ जातना भायल्यान कंडी जावन नितळ जाता. भितरल्यान तुज्या काळजांत कितें आसा ते बरें भायर येताना हेरान तें बरें जाता. हेरान तें बरें जाताना तेंय बरें आदारता आसतना सगळ्यान तें बरें जाता. आनी समेस्त बरेंपण आदारूंक शकतात. प्रेज द लॉर्ड. आज आमचें तें कितें भितरतान भायर येता तें बरें करूंक शकता म्हणटा जेजू हांगासर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून मोनी अवस्वर 6 ओळ 16 to 19 जेजू सांगता थंयसर 7 वस्तू सरस्पर द्वेषिता. मोनियो चॅप्टर 6 वर्स 16 to 19. 7 वस्तू सर्वेस्पर द्वेषिता. 7 वस्तू सरस्पर द्वेषिता त्यो कसल्यो म्हणून ऐका. 7 ताका कांटाळ्याच्यो. 7 ताका कांटाळ्याच्यो. हंकारी दोळे फटकिरी जीब निरापराधी रगत वारोवपी हात खोटो येवजण्यो करपी काळीज वाईटाशी तुर्तान धांवपी पांय. देखून आज वाईट असरशी जायते जण वाईट असरशी धांवतात. वाईट कोणाचे नाव पाड जालें थंयसर पळोवंक जातात. वाईट असरशी तुर्तान धांवपी पांय देव कांटाळता. मुखार फोट उलोवपी फोटकिरो साक्षी. फोटी उलोवचे केदाळाय फोटी उलोवचे फोटकिरो साक्षी दिवचे फोटकिरी रुजवा दिवचे घडूनातले घडला म्हणून फोटकिरी साक्ष दिवन सांगचे. हे सगळे आपल्या बाबामध्ये दुस्मानकायेचे बी ओंपी मुनीस. आपल्या बाबामध्ये दुस्मानकायेचे बी ओंपचे. बाबा मोगान जेवण असताना आणि एका बाबा कितें वाईट सांगून दिवचे हाच्या विशयांत करिनातले करता म्हणून सांगून दिवन ताच्या मनात वाईट घालून तांचो भाऊ बांदपण असो संबंध बिगडावचो हे सगळे देव कांटाळता. सरस्परान कांटाळच्यो 7 वस्तू जावन आसात ह्यो सगळ्यो. देखून जेजू म्हणटा आमचो उद्देश कितें देव तें पळयता. मातेवाचो वांजेल अवस्वर 6 ओळ 5 to 6.
Matthew chapter 6 verse 5 to 6. तुम्ही मागताना कापट्यासारखी जायनाका तुम्ही मागताना कापट्यासारखी जायनाका. हांगासर जे जायते म्हणटा उपास करताना जावं पुरो, दान धर्म करताना जावं पुरो, मागता आसतना जावं पुरो, खंयचेय काम करता आसतना जावं पुरो, कापट्यासारखी जायनाका. आनी कित्याक? आपणाक मनशांनी पळोवचे खातीर, आपणाक मनशांनी पळोवचे खातीर, सिनागोगांनी आनी रस्त्याच्या कोनशांनी, सिनागोगांनी म्हणजे मनशांनी पळोवच्या त्या सिनागोगांनी रस्त्याच्या देगेर पुरा उबे रावून मागोंक तांकां चड खुशी. उबे रावून मागोंक तांकां चड खुशी. खरेंच हांव तुमकां सांगता, खरेंच सतत हांव तुमकां सांगता म्हणटा जेजू, तांकां ताचो प्रतिफळ येदोळूच मेळोन जाला. तांकां ताचो प्रतिफळ येदोळूच मेळोन जाला. त्या विशयान तुमी चिंता करिनाका. पूण मुखार आमकां हांगासर असल्या तुका आनी म्हाका हरएकल्या जेजू कितें म्हणटा ऐका. पूण तूं मागताना आमी मागताना कितें करी जाय? तुज्या गुपीत कुडा भितर रीग. तुज्या गुपीत कुडा भितर रीग म्हणजे ते गुप्ती कर, देवाक मानवाचे रितीन कर. खरो उद्देश, म्हजो उद्देश देवाक मानवाचे म्हणून कर. दार दांप म्हणजे संसारी मनशांक पळोवंक तूं करिनाका, देवाक मानवाचे म्हणून कर. आणि थंय गुपीत आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग. गुपीत आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग. प्रेज द लॉर्ड. आज आमची कामां देवाक मानवाची जाय. आमचो उद्देश कसलो उद्देश? हांव कोणाक मानवता, हांव कोणा खातीर करता, हांव कोणा खातीर जियेता म्हणलो उद्देश देव पळयता. आमच्या काळजांत असलो उद्देश कसलो उद्देश म्हणले ते देव पळयता. देखून आमचो उद्देश सारको देवा थंय आसा जाल्यार आमचें जिवीत सफळ जाता. देखून जेजू म्हणटा उगडापणाचो बूक अवस्वर 2:23 बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 2 वर्स 23. थंयसर ऐका, हांव काळजां म्हणा वारोवन पळयता म्हणटा देव. बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 2 वर्स 23. तिच्या भुरग्यांचो हांव संहार करतलो. तिच्या भुरग्यांचो हांव संहार करतलो म्हणजे वायटाक लबदल्यांचो, काळजांत खोटेपण असलेल्यांचो हांव संहार नाश करतलो. तवळ सर्व काळजां आनी मनां व्हरून पळयतलो. तो हांवूच म्हणून सर्व पवित्र सभांक कळी जातले. काळजां मना वारोवन पळोवचो हांव जावन आसा म्हण सगळ्या पवित्र सभांक, संवसारांत असल्या हर एका मनशाक, हर एका भाशेच्या मनशाक, हर एका देशाच्या मनशाक कळी जातले म्हणटा जेजू. हांगासर 7 पवित्र सभा म्हळ्यार हर एका गांवांत, हर एका देशांत, हर एका राष्ट्रांत, हर एका कडे आसची पवित्र सभा. म्हणजे कोण देवाचो एकवटला तो पवित्र सभेंत आसा, कोण जेजू मोग करता तो पवित्र सभेंत आसा, कोण जेजूक सत मानता तो खऱ्या पवित्र सभेंत आसा. म्हणजे आमचे हर एकल्याचे जिवीत काळजांत कितें आसा म्हण ते पळोवन तो आमची जर्ती करता म्हणटा जेजू. देखून ऐका कीर्तनाचो बूक अवस्वर 44 वोळ 21. बुक ऑफ साम्स चॅप्टर 44 वर्स 21. देव हे कितें सोदून काडतो ना, देव कितें हे सोदून काडचो ना, कित्याक काळजाचे गुट तो जाणा. कित्याक काळजाचे गुट तो जाणा. प्रेज द लॉर्ड. काळजाचे गुट देव जाणा, जेजू जाणा, पवित्र आत्मा जाणा, त्रिएक देव, खरो देव, नीज देव, एकच देव जाणा. त्या काळजांत कितें आसा म्हूण देव जाणा. मुखार हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवसर 4 वोळ 12. थंयसर देवाचे उतार सांगता आमची काळजां म्हणा तो वारोवन पळयता, आमची काळजां तो नितळ करता म्हणटा देवाचे. हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवसर 4 वोळ 12. देवाचे उतर जिवे आणि क्रियात्मक ते खरे. देवाचे उतर जिवे आणि क्रियात्मक ते खरे. प्रेज द लॉर्ड. हांगासर असलेल्या हर एकल्या गाज काळजाक, मनाक, आत्म्याक, कुडीक जीव दिवचे उतर जावन आसा. देवाचे उतर ते खरे. मुखार पाजले 2 दारीचे तालवारी प्रास. पाजळल्या 2 दारीच्या तालवारी प्रास. संवसारांत कसली तालवार आसा बरो त्या सर तालवारी प्रास. चड कातरूंक सकतात आसले. चड खात्रीता देवाचे उतर. मात्र आमचे काळजां आज खात्रूंचे देवाचे उतराण. जर तर हांगासर असल्या कोणायकी आमचे वायट भोगता जाल्यार ते सांडूंक देवाचे उलो दिता. आमची काळजां खात्रीता आनी नितळ करता. मुखार प्राण आणि आत्मो. प्राण आणि आत्मो. तुझ्या प्राण म्हणल्यार कितें आसा, आत्म्यांत कितें आसा म्हणलें. संद आणि हाडांचो सार सहित. संदांत कितें आसा, हाडांत कितें आसा, तुज्या रक्तांत कितें आसा म्हणलें. मेकळे करता पर्यान विदूंक ताका सकत आसा. मेकळे करता पर्यान विदूंक ताका सकत आसा. प्रेज द लॉर्ड. देवाच्या उतरांक सगळे मेकळे करची सकत आसा. देखून एजेकियेलाच्या बुकांत थंयसर सुकल्ल्या हाडांक देवाचे उतार सांगता. थंयसर जीव आयिल्लो, सरस्परान फर्मायले आनी सगळे जीव आयिल्लो. मेल्ली हाडां सगळी जिवंत जाली म्हणटा देव. तेच सांगासर म्हणटा सगळे
सगळे सुकल्ले भरती करची, सुकल्ल्यांक फळां बरीत करची, संतोष हाडची, मोग हाडची, आमची काळजां नवी करची सका देवाच्या उतरांक आसा मुखार. मनशाच्या काळजांतले अत्रेग, मनशाच्या काळजांत असले अत्रेग तुझे ते म्हणजे आमच्या काळजांत कसलो अत्रेग आसा म्हणले. आणि चिंतना ते पारखिता. चिंतना सगळ्यां देवाचे उतार पारखिता, सगळ्यां तुझ्या पारखिता, सगळे तुका खाडण नवे करता, सगळ्यां तुका भरती करून दिता. तुझे असले उणेपण कारण देवाचो मोग, देवाची कृपा, देवाचे जनवाय, देवाचो खरो खरी सकत तुझ्या काळजांत आत्म्यान घालता आणि तुका नवे करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखूनच देवाचे उतार म्हणता इतिहासाचे पहिलं पुस्तक अवस्वर 20:9-17 मुखार ऐका. इतिहासाचे पहिलं पुस्तक अवस्वर 20:9-17. म्हज्या देवा तू काळजां पारखिताय. तू काळजां पारखिताय. प्रेज द लॉर्ड. देव आमची काळजां पारखिता ती कशी आसा मुखार. आणि प्रामाणिकपण तुका मानवता म्हूण हांव जाणा. प्रामाणिकपण तुका मानवता म्हणून हांव जाणा म्हणटा दावीद राय. हांगासर दावीद राय साल्मावऱ्याक एक काळते काळीज दी, बोले काळीज दी, ताका मोगान भरलेले काळीज दी म्हूण मागता. मुखार 19वी ओळ ऐका. म्हज्या पुता साल्माव आपल्या सगळ्या काळजान, साल्माव आपल्या सगळ्या काळजान, सगळ्या आत्म्यान, सगळ्या सक्तेन तुज्यो आज्ञा, तुज्यो आज्ञा, तुज्यो बसवण, तुझे उतर, विधी आणि नियम पाळूंक, विधी आणि तुझे किती नियम आसा ते सगळे पाळूंक. आणि ज्या भावना पासत हांवें तयारी केल्या, ज्या भावना पासत हांवें तयार केला, ते बांधूंक ताका एक विश्वासी काळीज दी. ताका एक विश्वासी काळीज दी. प्रेज द लॉर्ड. आज हांवें आनी ते मागूंक जाय विश्वासी काळीज दी, बोले काळीज दी, कळते काळीज दी, आमकां मोग माहिपास तेंचे काळीज दी म्हणून आमी मागूंक जाय. देखूनच देवाचे उतर म्हणता हेजेकियेलाच्या बुकांत अवसर 30:6 ओळ 20:6 हांव एक नितळ काळीज हांव तुमकां दितलो, हांवें निर्मळ काळीज हांव तुमकां दितलो, बोले काळीज हांव तुमकां दितलो. देवाचे उतर तुम्ही सत मानता जाल्यार, देवाचे उतर तुम्ही स्वीकार करता जाल्यार, देवाच्या उतरांत तुम्ही खरी पातीनी दवरता जाल्यार खरें काळीज, बोरें काळीज, नितळ काळीज, विश्वासी काळीज हांव तुमकां दितलो. हेजेकियल चॅप्टर 36:26. एक नवें काळीज हांव तुमकां दितलो. एक नवें काळीज, मोग असलेले काळीज, भक्तीपण असलेले काळीज, देवसपण असलेले काळीज, सगळ्यांक एकामेकाचे चड उणे मोगान सुदारसून वरचेत असले विश्वासी भक्तिवंत काळीज, देवाक पयलो स्थान मारचे काळीज हांव तुमकां दितलो. हांव तुमकां दितलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देव म्हणटा हांव तुमकां दितलो असलें काळीज म्हणटा देव. देखून पेद्रूचे पयले पात्र अवसर 2:5 ऐका. 1 Peter chapter 5:2-5. 1 Peter chapter 2:5. देखून एक आत्मिक देवाळ उबारूंक, देखून एक आत्मिक देवाळ म्हणजे आत्म्यान बांधलेले देवाळ, बोरें देवाळ, खरें देवाळ उबारूंक जिवे फातर तुम्ही जाया. जिवे फातर तुम्ही जाया. प्रेज द लॉर्ड. जिवे पातोर आम्ही जाय. आज संसारी खाट्टोनाणी जावं पुरो, या संसारी बंदपाणी जावं पुरो, थंयसर जिवे पातोर नात, पूण आज जिवे पातोर आम्ही जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आज देवाचे उतर आयकून स्वीकार केले आम्ही जिवे पातोर जाय म्हणता देव मुखार. देवाक मानतात तसली, देवाक मानतात तसली, देवाक मानवतात तसली, देवाचो मोग आपणाव तुका वाटुक्ती करता तसली आत्मिक बलिदाना जेजू क्रिस्ता मार्फत भेटोवंक दितलो एक पवित्र याजक वर्ग तुम्ही जाय. आत्मिक बलिदाना भेटोवचो पवित्र याजक वर्ग तुम्ही जाय. आत्मिक बलिदान आत्म्यान, सतान, भक्तीन, विश्वासान, मागण्यांत, देवाचे उतर स्वीकार करच्यांत, एकामेकाचे सडवणे मोगान सुदारसून वरच्यांत, देवाचे एकवटांत रावून जियोवचे आत्मिक बलिदान, हेरांक उजवाडा काडचे आत्मिक बलिदान, हेरांक धैर्य दिवचे आत्मिक बलिदान, हेरांक कृपेन, मोगांत, जाणवेंत, देण्यानी, आशीर्वादांनी बरोवंक वाट उक्ती करता आत्मिक बलिदान हांवें आनी तुवें जाय म्हणटा जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. असले बलिदान बनचे खातीर देवान आमकां पवित्र आत्मा बसयला. तितसो बूक अवस्वर 3:7. तितसो बूक अवस्वर 3:7.
हो पवित्र आत्मो हो पवित्र आत्मो म्हणजे सताचो आत्मो कृपेचो आत्मो जाणवेचो आत्मो धैर्य दिवचो आत्मो आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ता मुखांतर ताणे आमचेर दादोशी मापान धाडला ताणे आमचेर दादोशी मापान धाडला ताका सत म्हणटले हर एकल्याचेर ताणे दादोशी मापान धाडला मुखार अशें ताचे वरवीं ताचे कृपे वरवीं अशें ताचे वरवीं ताचे कृपे वरवीं ताच्या आशिर्वादा वरवीं ताच्या सक्ते वरवीं पवित्र जावंक सताच्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमची काळजां मोना पवित्र जावंक आनी बरवशा वरवीं आनी बरवशा वरवीं भावार्था वरवीं पातयेने वरवीं विश्वासा वरवीं ससनाचे जिणयेची दायजी जावंक आमकां फावो केला जिणयेची दायजी जावंक आमकां फावो केला प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ससनाच्या जिणयेची दायीची जावंक आमकां फावो केला म्हणटा देवाचे उतर प्रेज द लॉर्ड असली आत्मीक बलिदानां बांदून सताच्या पवित्र आत्म्यान भरून आमी आमचे जिवीत मांडून हाडून आत्मीक बलिदानां जावंक आत्मीक बलिदानां भेटोवंक आनी ताच्या कृपेंत जिवंक आनी आमकां दायीची जावन ताणें विंचलां म्हणजे आमकां जबाबदारी दिवन आमकां विंचलां आमकां पदवी दिवन विंचलां आमकां हर एकल्या पदवी आसा ताचे उतर परगट करची पदवी कोणेय दिवची गरज ना कोणेय सांगची गरज ना कोणेय उलोवची गरज ना कोणेंच वत्तड घालची गरज ना ती पदवी सताच्या पवित्र आत्म्यान हांगासर आसल्या तुका आनी म्हाका हर एकल्या दिला प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून त्या सताच्या पवित्र आत्म्यान भरून आमची काळजां मोना नवी करया आनी आमचें जिवीत फळां बरी जातले खंडी जातले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे